हांव सगळ्यान पयलीं आमची टीम GBBF तिणी आयज प्लॅटफॉर्म दिल्लो आहा म्हाका आनी बाप्पा सरान तिणी एक ट्रस्ट करून म्हाका ऑलमोस्ट थंयसर धाडलेलो आसलेलो आनी म्हजो कोच गौरी पिनलकर आनी तसोच म्हाजी सपोर्ट करपी फॅमिली आनी म्हजो साई सर आनी आमचो नवीन गुनी सर आनी राजू सरकार सर हेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केल्लो आहा. कॉम्पिटिशन खूब टफ आसलेलें, 250 प्लेयर्स आसलेले हितून आनी म्हाज्या कॅटेगरीन ऑलमोस्ट एक 18 कॅटेगरी 18 प्लेयर्स आसलेले आनी भितून म्हाका हांव 75 कॅटेगरीन कंप्लीट केल्लें आनी म्हाका 4th place लागलेली आहा. गोल्ड मेडल हाडपाक जाय ती एक वीश आहा म्हाजी आनी हांव एक 1.5-2 वर्सान तेय सुद्दां करतलो हांव कंप्लीट. भुरगे आतांचे तांकां सगळ्यांक रिजल्ट बेगीन जाय आसता, तो तो जावपाक शकना केन्ना. आमी कितें करता दिसान दीस रात हितून बॉडी चेंज अशी रोखडी जायना, ताका आमी आमची वर्सां आसता, मेहनत आसता, खावप आसता, तो डायट आसता, तशें करपाचें लागता तेन्ना ती तशें फुडें हितून पावता. तशें नॅशनलाक टॉप 5 येयल्लो हांव. गोंयान हांवें ऑलरेडी टायटल मारलेलें आहा. सावथ एशियान ही म्हजी फर्स्ट कॉम्पिटिशन आनी इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशन 2nd place. आतां हेजे फुडें हांव एशियाक वयतलो आनी वर्ल्डाक. 18 एथलीट आहले दुसरे दुसरे कंट्रीचे, तातूंत हांव टॉप 3 येयला, 2nd place सगळो. GBBF फूल सपोर्ट दिल्लो आहा म्हाका. Wherever I go they always with me. So होच सपोर्ट दिवचो तेणी आमच्या उरलेल्या एथलिटांकूय. कायतान सर आमचो, तेणें म्हाका कोचिंग केल्लें आहा, सदांच म्हज्या बराबरी आहा. मनोज सर आमचो GBBF सगळे आमचे हे आहा पळय ते तेणी सदांच म्हाका सपोर्ट केल्लो आहा वयर वचपाक. शिवाजी सरान, मागीर आमच्या प्रकाश सरान भरपूर सपोर्ट केल्लो आहा. अहेच आमच्या गोंयचे फुडारी जे प्लेयर फुडें येवपाक जाय आनी वयल्या लेवलार खेळपाक जाय. खूब एथलीट आहा जे गोंयांतूच खेळपाक सोदता, तेणी भायर खेळपाक जाय. इंडियन बॉडीबिल्डर फेडरेशनान ते पार्टिसिपेट जाले टीम इंडिया. तेंच्यांनी आयज जॉनीन आमचे बरें करत गेला थंयसर आनी 2nd place लागलेले जॉनीक, तेंच्या 4th place लागलेले. कॉम्पिटिशन तेंचे टॉप आहलें पूण तेंच्यांनी बरें आपलें कर्तृत्व दाखयलें आनी तेणें बरी प्लेस गोंया खातीर प्लेस हाडली आमकां आनी इंडिया खातीर प्लेस हाडली. आनी जॉनीक आनी तेजसाक आमी सावथ एशियाक सिलेक्शनाक करून तांकां आमी सिलेक्ट केल्लें आनी तांकां भुतानाक धाडिल्लें. आनी जॉनी एथलेटीक फिजिकाक खेळ्ळो आनी 2nd place मारली सिल्वराक आनी तसो तेजस बॉडी बिल्डिंगाक खेळ्ळो आनी तांणी 4th place घेतली. आमी गोवा बॉडी बिल्डिंगा तरफ ताका आमी खूब खुशी करता आनी आमी we are proud of. गांवचे भाव दोगूय जाण ते खूब मेहनत करून इतले पळय कॉम्पिटिशनाक गेल्ले, पूण तेंचे आतां लास्टाक मेहनत करून आयली आनी ते दोनूय जाण मेडली घेवन येयल्ले आतां. ताका लागून तांकां दोगांयकूय कॉंग्रेच्युलेट करता.